बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या मिसाचो विशय देव आमकां भेटूंक येता. तयार जावया. ह्या सेवे दरम्यान आमकां सदांच तयारेन रावंक उलो मागता. कित्याक आमी चिंतूंक ना त्या घोडीतांनी आनी सुरवातेचेर देव आमकां भेटता. देवाक मेळूंक तयारी गरजेची. ती म्हळ्यार जिविताची नवसुरणी आनी सगळ्या मनान काळजान मेळोवपाचो आवंडो. ह्या मिसान भाग घेतना ताका येवकार दिवंक आनी ताका वळखून घेवंक आनी ताचें राज बांदून हाडूंक आमकां कृपा मागुया. सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां. आयचो विशय जावन आसा देव आमकां भेटूंक येता. आमी तयार आसूंक जाय. जाल्यार आयज ह्या पवित्र मिसांत परतून एकदां जेजू आमचे मदें येता. आमच्या काळजांनी तो येता. ताका घेवंक ताका शेवूंक आमी तयार जावंक जाय. तर आमच्या पातकाचो आमी उगडास करुया आनी दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर परवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासवाक भाग्योन सदांच मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूट करूंक, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया. सम्या जेजू, वेगीं वेगीं ये काळाव करिनाका. तुज्या दयाळ मोगाचेर आमी पातयेवन आसां. आमचे मदें येवन तुजे बुजवणेन आमच्या काळजाक धीर दी आनी ती तुज्या संतोशान तूं भर. सदेवा बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. दावीद सवस्कायेन आपल्या गोरा जिवंक लागलोलो. ताचे भोंवतणीच्या सोर दुस्मानाच्यो लढायो सर्वेस्परान थांबयलोल्यो. तेन्ना राजान नाताक प्रवाद्याक म्हणलें, पळय, देवदार रुखाच्या मोदेरान बांदलोल्या घरांत हांव जियेता, पूण देवाची आगपेट एका तोंबूंत रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सवे आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें विचारता, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? म्हजे इस्रायल पोरचेचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखलोलोय, थंयचो आपूण हाडलोय. लढाई करूंक तूं वेतालोय तितले गांवांनी हांव तुज्या सांगाता आसतलो. आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो.
आनी ह्या संवसारान व्हडलें नांव सोडलां. तसले मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. इस्रायल मोचे पोरचेक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देशान हांव तिका रोयतलो आनी थंयच ती आपलें बिराड करतली. आनी जशें आदी मोचे पोरचे वयर हांवें फुडारी नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले, तशी आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. तेच बरोबर सोर्वेस्पोर कोळीत करता. सोर्वेस्पोर तुका वोड करतलो. सोर्वेस्पोर तुजे तावन एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजे घराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर सदांच भिरांती विणे वस्तली आनी तुजें शिवासन सासनाक गोट उरतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सोबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटेल्या. सगळीं म्हणुया. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटेल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अकोण करूंक दवरलाय. सोबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटेल्या. सो अशें तुवें सांगलाय. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांव करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी सोसोत सदां काल तोखतली. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. सोबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटल्या. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे थारोनाचें खडप. सदां काल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोट तोखतलो. सोबाब तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकाणटल्या. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. फांत्या वेले ओरून तूं सासनीक उजवाडाचो पळसोड आनी भोक्तीपणाचो सुर्या. कालोखांत आनी मोन्नाचे सावळेन आसलोल्यांक उजवाड दिवंक ये. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवांचो बापूय जाकारियास पवित्र आत्म्यान बरोवन अशें बाकीत करून उलयलो. वाकाणणी सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक, कित्याक आपले पोरचेक ताणें भेट दिली. तिका सोडून तो आयलो. आमच्या दुस्मानाच्या आनी आमचो द्वेस दोतोल्या सगळ्याच्या हातांतली आपूण आमकां सोडयतलो म्हूण आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्याचे तोंडी मागून ताणें भासायल्लें. आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली सुटून भिरांती विणे आनी ताच्या फुड्यांत पवित्र आनी सुगुणी जावंक सदांकाल ताची चाकरी करूंक आमकां फावो करतलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें आमच्या बापा अब्राहमाक उतर दिलें. आनी आतां आपल्या सेवका दाविदाच्या घराण्यांतलो ताणें आमचे खातीर एका बलवंत तारकाक उपजयलो. अशी ताणें आमच्या पुर्वजांक दया दाखयली आनी आपल्या पवित्र कराराचो उगडास दवरलो. आनी तुका
बाळका म्हज्या भोव वत्या देवाचो प्रवादी म्हूण लोक पाचारतलो, कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतलोय. पातकाचें बोगसणें दिता त्या तारणाची ओळख ताचे पोरचेक तूं दितलोय. आमच्या दयाळ मायाळ देवाच्या काळजाचें देणें हें. आमचे वयर स्वर्गावेलो एक सुर्या तो उदेसो करतलो आनी आमकां भेट दिवंक धाडटलो. काळोखांत आनी मोन्नाचे सावळेंत जियेतल्यांक तो सुर्या उजवाड दितलो आनी आमची पावलां शांतीच्या मार्गार घालतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणले तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी चड खुशाल कित्याक आयज रातीर आमी नातालाची परब समारंभतल्या आनी आयज जेजू सर्वंडार ह्या संवसारांत जल्म घेतलेलो हाचो उगडायस आयज मोद्या रातींत आमी करतल्या. चड वेळ आमचे ताई ना, पूण आयचो विशय तरी पूण आमकां देव आमचेशी येता आनी आमी तयार जावंक आमकां आपयता. हे क्रिस्त येण्याच्या पयल्या आयताराक तावन आमी हेंच आनी हाचेरूच नियाळ करतात. सोमी आमचे मदें येवचो जाला, आमी ताका घेवंक तयार जावंक जाय. जाल्यार आयचो विशय आमकां तेंच सांगता. सोमी आमकां भेटूंक येवचो आसा, आमी तयार जावंक जाय. जायतो वेळ आमचे लागीं ना, पूण जायते भाशेन आमी ह्या सोम्याक घेवंक तयार जावंक जाता. जी काणी हांव तुमकां सांगतलो तुमी ती आयकली आसतली, पूण आयचो नियाळ करूंक आमकां फायद्याचो आनी हाकाच लागून ही हांव तुमकां सांगता. दोग जां मनीस आसले, पेद्रू आनी पावलो. आनी ह्या दोगूय मनशांक देव सपनांत दिसती पडलो आनी दोगांयकूय सांगलें, आयज हांव तुमकां भेट दिवंक येवचो आसा. आनी दोगांनी जेन्ना उठले, बरेंच आपलें घर नितळ केलें, बरें बरें जेवण रांदलें, बरे नवे कपडे हाडले, कित्याक जेन्ना जेजू तांकां भेट दिवंक येतलो तेन्ना हें घर नितळ आसपाक जाय. जेन्ना जेजू आमकां भेट दिवंक येतलो तेन्ना बरें बरें जेवण आमी जेजूक दिवंक जाय. आनी अशी जायतीच तयारी बारीकसाणेन एक एक तयारी तांणी दोगांनी केली. आनी अशें ते जेजूक रावताले, जेजूक पळयताले केन्ना जेजू येतलो. आनी असोच एक भिकारी पेद्रूच्या घराक येता. आनी जेन्ना हो भिकारी पेद्रूच्या घराक येता, पेद्रू ताका आपल्या घरांत घेता, ताची सेवा तो करता. जें जेवण जेजूक रांदलेलें तें जेवण तो ताका जेवंक दिता. जे कपडे जेजूक ताणें हाडलेले ह्या गरीब भिकाऱ्याक तो दिता. आनी अशें करून ताचे फाटल्यान आनी एक मनीस येता, ताकाय तो आपल्या घरांत येवकार दिता. ताकाय जें रांदलेलें तें जेवण तो दिता. जे कपडे जेजूक हाडलेले तो ताका दिता. आनी अशेंच पावलूच्या घरांत जाता. जेन्ना भिकारी पावलूच्या घरांत येता, पावलू ह्या भिकाऱ्याक धांवडायता, कित्याक जेजू ताच्या घरांत येवचो आसा. आनी जर हो भिकारी त्या घरांत दिसती पडलो, ह्या भिकाऱ्याक वास मारता आनी अशे भाशेन कशें म्हूण म्हज्यान जेजूक म्हज्या घरांत येवकार दिवंक जाता. जे जेवण हांवें रांदलां तें हांवें तर ह्या भिकाऱ्याक, ह्या गरीब मनशाक दिलें जाल्यार जेजूक हांव कितें दितलो. आनी अशें करून पावलू ह्या गरीब मनशाक, ह्या भिकाऱ्याक भायर आयता. पेद्रू ह्या भिकाऱ्याक आपणायता आनी पावलू ह्या भिकाऱ्याक नेणार वेता. आनी अशें आख्खो दीस जाल्लो, जेजू ते दोगांयकूय मेळूंक येवंक ना. आनी जेन्ना ते न्हिदलेले, परतून तांकां जेजू सपनांत दिसती पडटा आनी ते जेजू लागीं विचारतात, जेजू आख्खो दीस हांव तुजी वाट पळयत आसलो, तूं आयज म्हाका भेट दिवंक येवंक ना. आनी तेन्ना जेजू
ह्या मनशाक सांगता हांव एका गरीब मनशाच्या रुपान हांव एका भिकाराच्या रुपान तुज्या घरांत आयल्लो आनी तुवें म्हाका बरो स्वागत दिलो तुवें म्हाका बरें बरें जेवण दिलें तुवें म्हाका बरें बरें कपडे दिले हांव तुज्या कोन्या वरवीं बरोच दादोशी जाला तशेंच पावलूय म्हणटा जेजू हांव आख्खोच दीस तुजी वाट पळयतालो आनी तूं म्हाका मेळूंक येवंक ना आनी तेन्ना जेजू पावलूक म्हणटा हांव एका भिकाराच्या रुपान एक गरीब मनशाच्या रुपान आयलोलो आनी तुवें म्हाका येवकार दिलो ना तुवें म्हाका धांवडायलो तुवें म्हाका भायर आयलो जें तूं ल्हानाच्या ल्हानाक करता तें तूं म्हाका करता प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी नकळोत कसो देव खंयच्या वेळार आमकां मेळूंक येतलो आमी कांयच नकळो पूण सदांच तयार रावंक भोव गरजेचें आनी हें पयलेच फावटीक न्हय जेन्ना जेजू वो देव आमकां भेटूंक येता आदल्या काळांत आमी पळयतात जेन्ना आदाव आनी एवेन हें फळ खातलें तांकां गमून आयलें ती विंगळी आसात म्हणून आनी तेन्ना हूंय देव त्या गार्डनांत पासयेक आयलो आनी ती लिपलेली कित्याक देव त्या गार्डनांत पासयेक आयल्लो आनी देव आदावाक उलो मारता आनी म्हणटा तूं खंय आसा आनी आदाव देवाक सांगता हांव विंगळो आसा म्हाका लॉस दिसता ताकाच लागून हांव लिपला देव पयलोच तावन आमकां भेटूंक येता देव पयलेच कडेन तावन आमकां मेळूंक येता पूण आमी तयार आसनात जाल्यार आयज जेन्ना हो दीस आमी समोर उमताव आयचे राती जेन्ना सर्वंडाराची परब आमी समोर उमतेल्या आमी आमकांच प्रश्न करुया देव सदांच आमकां भेटूंक येता कितली म्हूण आमी तयार आसात काय कशे भाशेन आमी तयारी केल्या काय भायल तयारी आमी जायतीच केली आसतली गोटे नखेत्रां बरीं बरीं ड्रेसां सगळेंच आमी तयार केलां आसतलें बरे भाशेन आमचें घर आमी नेटयलां आसतलें पूण कशे भाशेन आमचें काळीज आमी नेटयलां काय कितली तयारी आमी आत्मीक तयारी आमी केल्या काय कुमसाराचो साक्रमेंत आमकां देवाचें बोगसणें फावो करता जेन्ना आमी ह्या साक्रमेंतांत आमची पातकां सांगतात देव आमची पातकां बोगशिता आमकां परतून देवा सोशी एकठांय करता जाल्यार कसली तयारी आमी आयज केल्या काय कशे भाशेन आमी जेजूक आयज घेवंक तयार जाल्या काय अशे थोडेच पॉयंटाचेर आमी नियाळ करुया पयलो म्हळ्यार जेन्ना आमी जेजूक भेटूंक तयार जाता तेन्ना आमचे लाय हो आवडो आसूंक जाय पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे भशेन दावीद म्हणटा देव तर एका तोंबूंत रावता आनी हांव राजा कसो बऱ्या बऱ्या घरांत रावता जाल्यार म्हाकाय देवाक एक बरें व्हडलेशें घर बांदूंक जाय एक आवडो देवाक कितेंय तरी करपाचें आमच्या जिवितांत असलो आवडो आसा काय आमी देवाक पळोवंक देवाक अनुभवूंक आशेता काय दुसरें उक्तें मन आमचें आसूंक जाय जेन्ना दावीद देवाक घर बांदूंक सोदतालो देव ताका म्हणटा हांवें सगळेंच तुका दिलां आनी तूं खंयच्यान म्हाका हें घर बांदतलो जें कितें तुजे लागीं आसा तें सगळेंच म्हजे तायेन तुका आयलां जाल्यार तूं आनी खंयचो म्हाका हें घर बांदतलो आनी दावीद उक्ते मनान जें देव सांगता तें आयकता आपलीच पदवी कशी तो करना पूण देवाचें सांगणें तो आयकता जाल्यार उक्तें मन आमचें आसूंक जाय जेजूक घेवंक जेजूच्या उतराचेर चलूंक आमचें मन उक्तें आसूंक जाय तेन्नाच आमी ह्या सर्वंडाराक बरे भाशेन भेटूंक पावतल्या तेन्नाच आमी ह्या सर्वंडाराक बरे भाशेन समजूंक पावतल्या आनी तेन्नाच ह्या सर्वंडाराक आमी बरे भाशेन अनुभव करूंक पावतल्या आनी तिसरें म्हळ्यार ल्हानवीक जावप हें भोव गरजेचें आयज आमी शिव वर्तमानांत आयकतात जाकार्यास
जुआंव बाप्तिसाचो बापूय हे बरेचशें गीत गायता, कित्याक इतली पिरायेर पासून तांकां भुरगीं नासलीं आनी देवान तांकां एक भुरगें दिलें जुआंव बाप्तिसाच्या रुपान. आनी आयज ताची फामील कुशाल आनी तो कुशालकायेन ल्हानविकायेन देवाची तुस्त कोता, देवाचें तो गीत गायता. आपली व्हडपण तो दाखयना, पूण सगळोच देवाचेर बाव दवरून हें जितलें जें केलां तें देवान म्हजे पासत म्हाका केलां म्हणून तो देवाचें गीत गायता, देवाची बाकीत तो करता. जाल्यार ल्हानवीक जावप हें भोव गरजेचें. आनी इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, ह्युमिलिटी इज द मदर ऑफ ऑल वर्च्यूज. जाल्यार आमी हे ल्हानविकायेन जिवंक, उक्त्या मनान जेजूक घेवंक आनी होच आवडो आमच्या जिवितांत आसूंक, जेजूक मेळूंक. आनी आयज जेन्ना जेजू येता ताका अनुभवूंक आनी मेळूंक आमी तयार जावया. जेन्ना ही मिसाची भेट आमी समोर उमतां, हे आल्ताराचेर जेजू एका उंड्या आनी सोऱ्या रुपान आमचे मदें आसता. जाल्यार ताका घेवंक, ताका शेवूंक आमी सदांच तयार आसूंक जाय. आनी आयज जेन्ना ही नातालाची परब आमी समोर उमतेल्या, ह्याच जेजूक घेवंक जायतोच वेळ ना, पूण जितलो वेळ आमचे लागीं आसा बरे भाशेन बरें करून आमी ह्या सर्वणाराक घेवंक शेवंक आमी तयार जावया. सगळीं उबी रावया. आमची खासकी मागणी आमी आतां देवा मुखार उबारुया. पवित्र सोबे पासत आमी क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे म्हणटोच तांचे आसण्यांक सदांच उक्ती रावूंक आनी ताच्या पोरगोटणार जावंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. राजकी फुडाऱ्यां पासत देवाचे जानवायेचेर पातयेवन आपलें निर्मोण घेवंक आनी ह्या समाजान वावरूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. गोरजेक सांपोल्ल्यां पासत तांच्या कोश्टांनी देव सदांच आजीर आसा हे जाणविकायेंतल्यान तांकां गोठाय मेळूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बावार्थ्यां पासत आमी सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर देवाक भेटोवंक आनी ताका परगोटूंक तयार आसूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बोव सर्गीच्या बापा, आमची मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यात. तूं जाणा आमकां कितें बरें, आमकां कितें फायद्याचें, आनी जें आमकां बरें तेंच तूं आमकां मागून धाड. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. कितें घालताय त्या उंड्यान, कितें घालताय ती काशीन, यानीक भावाच्या
Mozo Santo Sanido, Sogli Mochi Chingata, Mozo Utmaniku, Mochi Kalisanimo, Mozo Santo Sanido, Sogli Mochi Chingata. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मारून घेवं. कोनवाड्या बापा, आमी तुका ओपून दिता तीं दानां मोयपासान मानून घे आनी पवित्र आत्म्या उदेशी ती बदलून आमकां दी. ती आमी घेतल्ले वरवीं आमची पातकां धुवन वचून आनी आयचे राती आमचे मोदें येतोल्या तुज्या पुताची मोहिमा नितळ काळजांनी भोगूंक आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाळटाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगोटलें. उतरा वोट्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. सुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाकाडणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरेन गायता. Povit, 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 dal-barato सर्वेस्पोर tu. Sorgani संसार polio tuja वैभवान, un sorgito kazoi zoi. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका zoi, un sorgito kazoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगोटुया. Sonia Jesu tuce moronami somorunta, tuce bunor живот pornami porgorto, tucia ernia ami odrekta.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा केपरी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पयचो वेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नारायण सिमी आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या यादनी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोड सोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिचे पोती बागेवन जुझे बागेवन दोर्मुता बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी चर काळी तुका मारवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व परवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजू आमकां भेटूंक येवचो आसा ताका घेवंक आमी तयार आसूंक आमकां ह्या मागण्याची भोव गरज. जाल्यार तेच मन घेवन हेच मागणें आमचे बापा आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबे रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणे बावतीन संस्कार घेतलेला आहे ताणेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
disporte menung mogam mogak mocha rakun rauta disporte menung mogam mogak mocha tanela docha जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार थोडोसो वेळ आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. मोहिमेवंत आनी मोगाळ बापा, तुज्या अप्रूप श्रेश्ठ देण्यान आमकां नवो जीव मेळ्ळा. तुज्या पुताचो वंदिवंत जल्म आयचे राती समोरूंक ताच्या येण्याच्यान अंतरेकांनी ह्या दिसाची दर एक कोरणी करूंक आनी दर एक गोडी सारूंक तूंच आमकां आदार दी. अशें तो हाडूंक येता ती सुर्गीची देणी संतोशान घेवंक आमकां फावो जावंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसत. आयज मिसाची बॅट समोर उबलोल्या पाद्री विकी हिलारियो ताका आनी सो बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमच्या यादनिकाक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पोंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. मोगाळ भाव भयणीनो, चोत्रायदोची आयज फाल्यां डिसेंबराचे 26 आनी 27 फक्त व्हीलचॅर आनी बगी कावंटर बंद आसतलो पूण उमाव चालू आसतलो. डिसेंबराचे 27 उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. आयज रातच्या 11:30 मागणें सुरू करून 12 वरांचेर नातालांचें दबाजीक मीस आमी समोर ओंपतल्या. आमचे आर्चबिशप बोश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डिनल फेरांव मिसाचे येजमान आसतले. फाल्यां नातालांच्या दिसा सकाळीं मिसांचो वेळ ह्या दिसांनी आमची मिसां जाताच तेच परी आसतलो. दनपारां 12:15 हिंदी भाशेन मीस आसतले. दे वील बी अ स्पेशल मास इन हिंदी एट 12:15 PM. चोत्रायदोची आयज सांजे आदेसा तशेंच फाल्यां आख्खो दीस कुमसार आनी कावन्सिलींग आसचें ना. डिसेंबराचे 26 तावन कुमसारां आनी कावन्सिलींग परत सुरू जातली. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन व्हरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें.
आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागतां आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणटां आमेन. San Francisco